कीर्तन 83 इस्रायलाच्या दुस्माना विरोध. देवा मौन रावा नाका, थंड रावा नाका, देवा वोगो रावा नाका. पळय तुजे दुस्मान उसांबल जाल्यात, तुजो द्वेश करतल्यांनी आपली तकली वयर काडल्या. तुजे परजे विरोध ते फितुरी करतात, तूं सांबाळताय तांचे विरोध मांडणी करतात. ते म्हणटात, येया तांच्या राष्ट्रांचो आमी नाश करुया, इस्रायलाच्या नांवाचो उगडास फुडें कोणेंच करचो न्हय. एका मनान ते मान्य करतात, तुजे विरोध ते करार करतात. येदोमाचे तंबू आनी इश्मायेलीत, मोवाब आनी हागारीत, गेबाल, अम्मोन आनी अमालेक, फिलिस्ती आनी तिराचे निवासी. असिरिया लेगून तांच्या पक्षाक मेळ्ळा आनी लोटाच्या भुरग्यांक आपलो बलिश्ट हात दिता. मिदियानाक आनी सिसेराक, किशोन न्हंयेसरशी जाबिनाक तुवें केलें तशें तांकांय कर. येन दोरा लागीं तांचो नाश जालो, ते मातयेक सारे जावन गेले. तांच्या फुडाऱ्यांक ओरेब आनी जिबा सारके कर, तांच्या सेनापतींक जेबा आनी सलमुना सारके कर. कित्याक तांणी म्हळें, देवाचीं मैदानां आमचीं करून घेवया. म्हज्या देवा, जड वाऱ्याक सांपडलेल्या पाना सारकें तांकां कर, वाऱ्यार उबोवन वेता त्या पोला सारकें. जशें उजो रानाचें भस्म करता, जशें उज्याचो जोत दोंगर लासून सोडटा, तशें तुज्या वादळान तांकां धांवडाय, तुज्या तुफानान तांकां भिरांतीन भर. तुजें नांव तांणी सोदून येवचे खातीर तांची तोंडां लजेन भर. ससनाक तांकां अकमान आनी भिरांत भोगोवंक दी, लजेन भरून तांचो सत्यानाश जावं. तुजें एकल्याचें नांव मात्र सर्वेस्पोर, सगळे पृथ्वेर तूं एकलोच पारमोनात हें ते जाणा जावं. आमेन.